स्पीकर सर, गोवा गव्हर्मेंटान 9 लाख स्क्वेअर मिटर खूब वर्सां जालीं एक्वायर केल्लो आनी ते 9 लाख स्क्वेअर मिटरान तेतून खूब बरे बरे प्रोजेक्ट हाडपाचो विचार केल्लो गव्हर्मेंटान. जाल्यार तेतून आयुष हॉस्पिटल आयज आमकां बऱ्यान बरें आमकां पेडणेकारांक लागून दिल्लें आसा आनी आयज आमकां तेचो बरो उपेग जाता. तशेंच गव्हर्मेंटान विचार केल्लो कितें ह्यासर आमचें रविंद्र भवनूय जातलें म्हणून तें रविंद्र भवन गव्हर्मेंटान तुया येयलें, तोय बी बरो विचार आहा. कित्याक जे आमकां पेडण्या तालुक्याक लागून रविंद्र भवन एक खंय तरी मदत जाता तुयान, तोय बरो विचार केलो गव्हर्मेंटान. आनी जे गव्हर्मेंटान आयज 2 लाख स्क्वेअर मिटर GCA कडेन एग्रीमेंट केल्लो म्हणल्यार 2018 की आयज ना म्हटल्यार 7 वर्सां जालीं आयज गव्हर्मेंटान खंयसरूच तेजेर कांयच भर दिल्ली ना. म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाचो कितें विचार आसा तो गव्हर्मेंटान आयज हांगासर सांगचो. आनी आयज स्पोर्ट मिनिस्टर आमचो डायनामीक CM आयज तेज्या कडेन तो पोर्टफोलियो आसा, तेका लागून तेणी हेजो आन्सर दिवचो. ना म्हटल्यार आयज 7 वर्सां जालीं आनी ह्या 7 वर्सां भितर तेंच्यांनी कितें केलें. त्या टायमार GCAन म्हाका दिसता सगळी तयारी केल्ली, जी आमच्या पंचायतीचे दारगळे तेंच्यांनी लायसनूय हें केल्लें काडलेलें, कित्याक फावंडेशनाकूय ते सारके रेडी रावले. त्या टायमार गव्हर्मेंटाक जेन्ना GCAक हें दिल्लो एग्रीमेंट केल्लो तेन्ना GCAन तो सगलो सर्वे केल्लो आसतलो एक त्या टायमार, कित्याक त्यो ग्रावंड हें आसा जावंक शकता म्हणून. पूण आजुनूय कित्याक जायना हेजो आन्सर म्हाका सरान दिवचो. तशेंच आयज फावंडेशन केन्ना घालतले आनी गोवा गव्हर्मेंट करूंक सोदता काय GCA करूंक सोदता तेंय बी सांगचें. म्हाजो एक डिमांड आसलो. तीन प्रश्न विचारू शकतो. पहिले प्रश्नाचे उत्तर घे तुमकां. पहिले प्रश्न तुजो विचार. या पयलो प्रश्न म्हाजो आसलो कितें, हो GCA ground आतां कितलो तेंप जालो, आतां 7 वर्सां जालीं एग्रीमेंट केला, तो केन्ना हेजें फावंडेशन आसतलें तें मातशें सरान सांगचें. स्पीकर सर, ही टोटल एरिया तेणी सांगलें त्या प्रमाणे 9,19,789 आसली. Lease to GCA 1,89,930. Total payment from GCA it is 19 crores rupees सरकाराक येवपाक जाय आशिल्लें. जाल्यार GCA has paid 7.50 crores आनी मागीर 1.03 क्रोर्स आनी मागीर 0.96, हय जवळपास टोटल अमावंट तेच्यांनी 9,49,31,000 तेच्यांनी पेड केले GCAन. ओके, आनी 18 तांकां लीज केल्लो. लीज करता आसतना जाता तितके बेगीन हो GCAचो ग्रावंड थंयसर जावपाक जाय म्हूण ताका सांगलेलें. बट 18 उपरांत आज जवळपास आतां 7 वर्सां कंप्लीट जायत येयली, बट तेंच्यांनी त्या ग्रावंडाचेर अजून फावंडेशन स्टोनूय घालूंक ना आनी कांयच ना. तूं म्हणटा तशें सरकार ग्रावंड करचो ना, हो तांकां दिल्लो, तेंच्यांनी ग्रावंड करपाक जाय आसलो. तेंच्यांनी ऑल the way सगळी परमिशन तेंच्यांनी मेळोवपाचो आनी मागीर तेंच्यांनी इंटरनॅशनल ग्रावंड तो करपाचो. आतां हो तेंच्यांनी गेली 7 वर्सां करूंक ना म्हणून तांकां एक शोकॉज नोटीस जी आसा ती 28/5/2024 आमी इश्यू केली की बाबा गव्हर्मेंटाची it is a prime property की ज्या जाग्यार आतां पयलीं थंयसर म्हणजे आतां मनोहर इंटरनॅशनल एअरपोर्ट आयलो, तूं म्हणटा तशें आयुष हॉस्पिटल आयलें आनी it is a prime property. त्या खातीर बाय कन्सिडरींग that तुमी जर तेंच्या सरळ हितून म्हटलेलें आसा की cricket association is a notice to explain and why the lease is not to be terminated as the said lease land to be not to be diverted to the account of the interaction in the failure of the Goa Cricket Association to construct the international cricket stadium. म्हणजे इतक्या प्रायम प्रॉपर्टीचेर आतां थंयसर कित्याक तुमकां जर इतकी वर्सां बांदपाक जर जमूंक ना, ना जाल्यार आमी म्हणजे तुमची स्वताची वेगळी जागा तुमी घेतलेली आसा, ना जाल्यार गव्हर्मेंट तुमकां वेगळी जागा दिवपाक शकता वेगळे कडेन. ओके, ताज्या खातीर तेजो विचार करून तांकां पयलीं शोकॉज नोटीस जी आहा ती इश्यू केल्या. तेंच्यांनी जितकी परमिशनां मेळोवपाक जाय आसली क्रिकेट ग्रावंड करपा खातीर ती परमिशनां तेंच्यांनी अजून मेळूंक ना आनी हो ग्रावंड करपाक सुरू करूंक ना. स्पीकर सर, म्हाजो एक डिमांड आसलो कितें, आमचो स्पोर्ट्स ऑथरायट गोवा तेच्या कडेन एक आमचे जे आतां इतली प्रॉपर्टी आसा जाल्यार 1 लाख स्क्वेअर मिटर ती एक्वायर करून आमच्या स्पोर्ट ऑथॉरिटी कडेन दिवची आनी आमकां एक एटलांटीक ट्रॅक आमच्या क्रिकेट आनी फुटबॉल स्विमींग पूल बी अशें हे करून आमकां हांगासर एवेलेबल करून दिवचें हें सरकार. स्पीकर सर, आतां तो थंयसर आनी 1 लाख जी आहा ती एसएजीन ग्रावंड करचें म्हणटा, म्हणजे जीसीएचो थंयच उरलो तो सांगता तितूर, तो आतां वेगळे 1 लाख हितूर आनी एक स्विमींग पूल बांद म्हणटा, इनडोर बांद म्हणटा, क्रिकेट ग्रावंड अशेंच म्हणटा मरे. हय, आतां सोडून दुसरें म्हणटा हांव तुका सांगता, पेडणेकरांक लागून काय लागना, वेगळे पेडणेकरांक, पेडणेकरांक लागून तूं बांदून दिवचें. हा, हय, पेडणेकरांक लागून हे वेगळे पेडणेकरा खातीर. स्पीकर सर, सरकाराचें स्पश्ट 9 लाख स्क्वेअर मिटर जागा आहा न्हू ती, तेका लागून. स्पीकर सर, तुमकां जस्ट म्हायती खातीर हांव पळय काल जस्ट स्पोर्ट्साचे क्वेशन्स वाचतालो तेन्ना म्हाका दिसता 153 ग्रावंड गोंयान केल्ले आहा, 153, आनी ग्रावंड युटिलायज कितले जाता, हार्डली 10 काय 12 ग्रावंड आहा पळय न्ही ते युटिलायज जाता, बाकीचे एबंडन पडलेले आहा. तो एक आमी चावी मारूंक ना, आरे भुरग्यांक खेळपा आतां त्या खातीर सांगला सगळ्या एसोसिएशनांक एक एक ग्रावंड जो आहा पळय न्ही तो तांकां म्हणजे हो फॉर हॉकी हो फॉर फुटबॉल एसोसिएशना कडेन दिता, तुमी मेंटेन करा म्हणून. पयर मेनकुऱ्या मेनकुऱ्या गेल्लो थंय ग्रावंड बेश्टो पडून आहा, सगळें केलां फेसिलिटीज, म्हणजे ताका टॉयलेट बाथरूम सगळें आसा. आतां दोतोर सांगता आनी एक बिचोल्यान एक बांद म्हणटा, तो काल बड्डेक गेलो थंय. न्ही अशें जातलें. आतां 153 ग्रावंड आहा, फाल्यां सकाळीं 191 प्रत्येक पंचायतीक एक ग्रावंड जातलो. म्हाका जाल्यार पळय जाल्यार एक एके पंचायतीक 2 ग्रावंड जायत काय म्हणून. गोंयानूच आसा, बाकीच्या राज्यांनी तालुक्यांनी सुद्दां असले ग्रावंड ना, तसले ग्रावंड आमच्या गोंयांत आसा. हांव पळयतालो की ते वेळ्ळी कॉन्स्टिट्युएन्सीचें व्हडलें स्ट्रक्चर बांदून दवरलां बीग, म्हणजे ताका 15 वर्सां सोंपली आतां, आजुनूय भितर कांयच उपयोग जायना तेजो. हा, अरे तेज्या अरे आमच्याच आतां तुका व्हायट एलिफंट आनी बांदिना मागीर कळटलें तुका. तूं ग्रावंड आयक, आतां हेणी परत ग्रावंड घेतला, आतां व्हायट एलिफंट नाका मरे. अरे बाबा राव आयक, म्हजें ग्रावंड ओपन आहा, तो भुरगे खेळोंक वचना. आयक म्हजें सांगता तिके राव हांव सांगता. अरे आयक म्हजें स्पीकर सर, क्रिकेट स्टेडियमाचो. सगळे बसात, सगळे अपोजिशन लिडर युरिया बस, आन्सर आन्सर करू दे, आन्सर करू दे, आन्सर करू दे. सगळे बसात, सगळे बसात, सगळे बसात. येस, खेळ मारा सर, खेळ मारा speaker sir. Specifically yes sir, speaker sir, specific मुखेलमंत्रीन सांगला 9 लाख जमीन तुम्ही एक्वायर केल्ली, तितूंतल्यान 1,89,000 1,89,000 तुम्ही जीसीए दिली. आता after giving GCA, as I was looking at the agreement, the agreement that was done, that is attached to the annexure of this particular ground. Into speaker sir, intent about capacity and accountability on the part of GCA is at question mark. म्हाका ह्या अग्रीमेंटान कसली पेनल्टी क्लॉज ना, परफॉर्मन्स ऑडिट ना, हो अग्रीमेंट केल पडे, अग्रीमेंट केल पडे जीसीए कडेन, no clause of performance audit, no clause of any penalty. Now as you said, you pointed out very straight that the land is at the prime area. Now when the prime area आता हे ग्रावंडाक एज पर your agreement 10 वर्सां मदें तुवें हें कंप्लीट करपाक जाय आशिल्लें. 10 वर्सां मदें 8 वर्सां लिडर, 2 वर्सां लिडर. स्पीकर सर, आयक मरे, ताजो तिसरे आयक काबार कोता कंप्लीट करपाक 2 वर्सां मदें गेलो आतां मनीस रायट हँड जॉयंट सेक्रेटरी जाला. अपोजिशन लिडर, अपोजिशन लिडर बसून घेत, बसून घेत. स्पीकर सर, अपोजिशन लिडर बसून घेत, ताका कंप्लीट करपाक दियात. Yes, Praveen Alekar, Praveen Alekar last question तुजो. प्रवीण आलेकर लास्ट क्वेश्चन तुजो. अपोजिशन लिडर युरिया रेबा बसून घेत. अरे तुका अलाव करता, तुका अलाव करता बस ती. Yes sir. Last question Praveen Alekar, Praveen Alekar last question. Yes, हांवें आतां सीएमाक विचारलेलें कितें आमकां 1 लाख स्क्वेअर मिटर जागो तो एक्वायर करून दी सर, आमकां धारगळ पेडणेकरांक लागून. कितें जालें ना तूं परत थंय उठ्ठा, तुका लास्ट बाकी सगळें उलयता सीएमान, तुजो लास्ट चान्स आसतलो आन्सर. पहिले पहिले बाकी आमी एमएलए उलयतले. बसून घ्या, बसून घ्या. स्पीकर सर, सीएमाक हांगासर म्हाका तेंनी हें दिवचें, इन्शुरन्स दिवचें कितें ते आमकां पेडणेकारांक लागून करून, कित्याक आयज तुमकां खबर आहा पेडण्या ही आमची. लास्ट क्वेश्चन, लास्ट क्वेश्चन तुजो. कितें क्वेश्चन विचारता? क्वेश्चन ना आनी डिमांड म्हजो आहलो कितें पेडणेकारांक लागून. अरे ताजे क्वेश्चन ताका उलोवपाक दिया मरे. प्रश्न प्रश्न तूं म्हाका सांग, सांग प्रश्न काय तुका सांग न्ही तो सांग स्पीकर सर, सांग तो प्रश्न करता सांग. येस, हय 1 लाख स्क्वेअर मिटर एक्वायर करून आमकां पेडणेकारांक लागून एक स्पोर्ट स्पोर्ट्साक लागून हे दिवचें sir. Yes speaker sir, speaker sir, आमी थंयसर तेका 1 लाख आमकां दिवचें न्हू, तेका आमी थंयसर 1 लाख स्क्वेअर मिटर जागा जी आहा पळय आत्तां ग्रावंडा खातीर आनीक जागा त्या एक्वायर्ड केल्ल्या जागेन दिवपाक शकना. तेणी दुसरो गव्हर्मेंटाची लँड तेज्या पेडण्या मतदारसंघात खंय आसा जाल्यार ती आयडेंटिफाय करची आनी ती सरकाराक कळोवची, आमी मागीर विचार करता. येस श्री फर्नांडीस, तुका चान्स दिता. Sir, you cannot stop me. You cannot stop me from asking a question to the Honorable Chief Minister. प्रत्येकाचेर तूं उठलो, उठपाकूच जाय प्रत्येकाचेर. बाकी आमदार आसा मरे, बाकी आमदार आसा मरे. Because sir, very specific. I am continuing what I spoke. 10 वर्सां अग्रीमेंट आहलो, 8 वर्सां काबार जाली, 2 वर्सां मदें जरी तर ग्रावंड बांदिल ना, will the government take it back in your custody? Speaker sir, हांवें तेकाच लागून सांगलें, आमी ऑलरेडी 2024 तेका एक शो कॉज लेटर इशू केला, तेंच्यांनी तेजेर हें एक्सप्लेनेशन दिलां. आतां एक्सप्लेनेशन सुद्दां आसा पळय न्ही, it is not satisfied. तांच्यांनी म्हटलां आमी कंटिन्युअस प्रोसेस आसा, आमी वेगवेगळीं परमिशनां घेता, बट ऑन ग्रावंड जें म्हणटा पळय न्ही थंय गेल्या उपरांत तेंचें अजून कांयच दिसना. आनी practically if they are not serious तो ग्रावंड करपा खातीर जाल्यार गव्हर्मेंट तेका दुसरी लँड दिवपाक तयार आसा, कारण ही प्रायम लँड आसा. Simple, as per your agreement 10 वर्साचो टेन्युअर आहा तेका, 8 वर्सां जाली, 2 वर्सां मदें ग्रावंड जाला, काय जाल्यार आमी परत घेताले. येस श्री रुजो फर्नांडीस, जो हो प्रश्न घाल्लो आहा बरो आसलो. कितें आसता क्रिकेट भुरग्यांक लायक. प्रश्न प्रश्न विचारता, जायत जाल्यार आमच्या भुरग्यांक, गोंयच्या नॉर्थाच्या भुरग्यांक आनीक बऱ्याक पडटलो. तसोच आतां ग्रावंड बांदलेलो आहा म्हणटा आतां ऑनरेबल सीएमान, तो प्रश्न पेडण्या संदर्भात. आतां ते भुरग्यांक थिंगासर शोवपाक ग्रावंड तेंकां जर जावं न्हू, तो करपाचो इम्पॉर्टंट ग्रावंड बऱ्यांतलो बरो जागो पळोवन ऑनरेबल सीएमान तो करून तेंकां दिवचो. म्हणटा मरे तुमच्या ग्रावंड, तुका ग्रावंड दिवपाचो ठरला आमचो. Sir yes speaker sir, international stadium जावपाक जाय, प्रत्येक गोबोन जाय एक उमेद आसा. आनी स्पीकर सर, आज जो सरकारान जो जागो जीसीएक दिल्लो तो जर फिजिबल ना जाल्यार दुसरो जागो जो 2015 मावळिंगे हांगासर जो घेतलेलो तो जागो उचीत असो धरचो आनी हो जागो काडून घेवचो अशें म्हाजें मत आहा स्पीकर सर. तेजेर एश्युरन्स दिवचें स्पीकर सर सीएमाक. स्पीकर सर, जीसीएन ग्रावंड खंय बांदचो हो जीसीएचो प्रश्न आसा. तो तसो सरकार आमी फक्त तांकां जागो दिला तेजेर कितें आनी तो फिजिबल आसा not feasible आसा हो जीसीएन ठरोवपाचो आहा. सरकार ताका हांगाच कर म्हणून फोर्स करूं शकना. बट हांव एक गजाल सांगता, तांकां जर म्हणजे बिचोले तालुक्यांत तेणी म्हटलां त्या प्रमाणे तशें पळोवंक वचत जाल्यार पेडण्या it is an now it is an dense, चड पॉप्युलेशन मोठ्या प्रमाणात वाडत आसा, एक्टिविटी खूब मोठ्या प्रमाणात थंय इकॉनॉमिकल एक्टिविटी वाडत आसा. इन फ्युचर जर ते तूं म्हटलां तसो मावळिंग्या जर ते ग्रावंड करता आसत जाल्यार सरकारा कडल्यान तांकां कितें जो सपोर्ट जाय तोय सरकार दिवपाक तयार आसा, कारण तो जागो तेंचो आसा. स्वता तेंच्यांनी विकत घेतला आनी तो विकत घेतलेलो जागा जर तेंच्यांनी आतां थंयसर ग्रावंड बांदपाक सुरवात केलो ना जाल्यार परत तेंचोय जागो एक्वायर्ड जावपाक लागतलो. कोण तरी येतलो आनी थंयसर घरां बिरां बांदूंक सुरू करतलो. त्या खातीर तेंच्यांनी आपल्या जागेन जर ग्रावंड बांदपाक सुरवात केलो सरकारा कडल्यान कितें सहकार्य जाय पयलीं थंयसरूय सरकार करपाक तयार आहा. अदरवायज फाल्यां सकाळीं सांग्यार बीन खंयसर जरी ग्रावंड सरकार सरकाराची जागा तशी आसा इंटेरियर भागात खूब कडेन आसा. इंटेरियर भागात जर आमचे जाल्यार आमचे जे ग्रावंड आसा ताका तेका आनीक एडिशनल लँड घेवन म्हणजे 153 ग्रावंडा पैकी एखादो ग्रावंड जर एडिशनल लँड तांकां जाय तितकी जर फिजिबल आसा जाल्यार तितूंतलोय ग्रावंड आमचे दिवपाचो विचार करूं येता. Speaker sir. Speaker sir दोन स्पीकर सर बसून घ्या. स्पीकर सर स्पीकर सर म्हाका हेचेर 2 मिनटां उलोवपाक. 2 मिनटां स्पेसिफीक प्रश्न विचारता. स्पेसिफिकूच दिता. स्पेसिफीक प्रश्न. ह्या ग्रावंडाचेर म्हाका उलोवपाक कित्याक दिवपाचें कित्याक सांगता हे सुरवात म्हाजे कडल्यान जाल्ली. कित्याक रिजन सांगता 2017 जेन्ना बीसीसीआय एडॉक कमिटी आसली तेन्ना हांवें प्रपोजल मूव केला आनी पर्सनली मिटिंग्स घेतले. स्पोर्ट्स मिनिस्टर तेन्ना आसलो तेन्नी मागीर आमची जीसीए कडेन मिटींग केली आनी जीसीए बांदपाची राव राव रे राव जीसीए बांदून दिवची म्हणून हे केल्ले आनी तेन्ना ती लँड ट्रान्सफर करपाक दिली. बीसीसीआयन जर बांदलेले जाल्यार 2 वर्सांनी थंय स्टेडियम रेडी जातलो आसलें. आयज ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर म्हटलें कितें 8 वर्सां जालीं तेंच्यांनी बांदूंक ना तशेंच उरलें. रिजन जीसीए जर खरोच सिरियस आसलो जाल्यार आयज स्टेडियम सुरवात जातलेले. जीसीए हांगासर खंयच सिरियस ना. कित्याक रिजन आहा तेका थंय ते जागो आहा 1,80,000 कितें घेतला थंय हायटेन्स वायर गेले. ते जर सिरियस असले ती हायटेन्स वायर शिफ्ट करपाचो प्रयत्न करतले. प्रश्न तो दुसरो विशय थंयसर जेन्ना जागो एलॉट केलो स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटान तेका रोड एक्सेस जाय. थंय रोड एक्सेस अजून पर्यंत जीसीएन घेवंक ना स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा कडल्यान. म्हणजे कितले सिरियस आहा ते पळयात. तिसरी गोष्ट थंय खणी आहा ते खणी फिलिंग अप करप की ना करूंक जाय आसले ते तेंच्यांनी करूंक ना. कितलेशेच कोटी 2-3 कोटी 2-3 कोटी रुपया तेंच्यांनी टीसीपी डिपार्टमेंटाक आनी पंचायतीक प्रश्न पे केले. प्रश्न करूंक ना. जर करूंक ना जाल्यार स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटाक ती जागा परत घेवन खंयच्या तरी दुसऱ्या डिपार्टमेंटाक दिवची. सजीत आरोलकर तुजो प्रश्न उलय उलयलो जालो कळ्ळो तेका प्रश्न. तो जे म्हणटा की ती जागा जी आहा ते जीसीए आतां सिरियस ना त्या जागेच्या बद्दल एकंदर पळयल्या उपरांत दिसता. हांवूय सगळे डिटेल तेंचे आतां पळयतालो तेंच्यांनी कम्युनिकेशन कितें कितें केलां आनी तेंच्यांनी लेटर केलें. फाटल्या म्हणजे 8-7 वर्साच्या कार्यकाळांत 8 वर्सां 24 ते आतां म्हणजे 2018 ते 25 ह्या कार्यकाळांत तेंच्यांनी जें कितें प्रॅक्टिकली करपाक जाय आसलें पळय न्ही तें तेंच्यांनी कांयच करूंक ना. They are not serious म्हणून ती आतां कशें आसा आतां जर पळयत जाल्यार ती जागा सरकारान परत घेवप हें इम्पॉर्टंट आसा. आमी एक लेटर शोकत तांकां काडला according to the procedure. Speaker sir according to procedure कितें आहा पळयता न्ही हांव तें करता. स्टार क्वेश्चन 2 हांवें त्या श्री शंकर बामणकर. स्टार क्वेश्चन 2 शंकर बामणकर. ताजेर एग्रीमेंट आहा 2 वर्सां आसा. आमी हांगा हावजान बसून एक तकलेन धरूंक जाय. तुमी सगळे म्हणटात की मनोहर पर्रीकार हो तुमचे फाटल्यान आहा ताजे हातून छत्रछायेन तुमी वयर सरल्या. मनोहर पर्रीकारान हो जागो चूज केल्लो only on 3 factors location location location. Speaker sir हो जागो खंयी फिक्स चेंज करूंक मेळना. एक गेम जाता 3 वर्सान एकदां. सो एक पळोवंक जाय खंय तर मावळिंगे व्हरता सांग्यार व्हरता आनी खंय 3 वर्सां एकूच मॅच जातली. सो मागीर तो वायट एलिफंट जातलो आनी मागीर जीसीए बँकरप्ट जातली. पूण ह्याच जीसीएन तुमकां 10 कोटी रुपया दिल्या. सो तुमच्यान अशें म्हणूंक जायना. एक मिनीट ए तूं मदीं उलोवं नाका. तूं तातूंतय आहा तो जीसीए तुजेर उबो रावपाक सोदता. तूं आनी कितें मदीं उलयता. तूं जातलो रिटायर. स्पीकर सर हो वगीत तोंड घालना काय म्हण सांग हांव फुडलें सांगतलो मागीर स्पोर्ट्साचेर डिमांडार. एक म्हजो मुखेलमंत्र्याक स्पेसिफीक प्रश्न आहा जो जितान विचारला तो ताजो प्रश्न सारको आहा. जीसीएन मागला वयलें हें काडपाक हाय टेन्शन वायर. जीसीएन सांगला की आमचे रोड कनेक्टिविटी करची म्हणून. हें तांणी केलां हय ना हें एक तांणी सांगचें. जर तांणी केलां जाल्यार आयुश हॉस्पिटलाक हें जाल्लें आहा तें जीसीए कित्याक जालें ना. आज जमनीचेर दोळो आसतलो खूब जाणांचो. पूण एक तकलेन धरूंक जाय मनोहर पर्रीकारान तो जागो चूज केल्लो ओनली because of location. खंय व्हरून ती मॅच जावची ना. थंय 5 स्टार हॉटेला सायडीन आसपाक जाय. ताका खूब हें आसता लॉजिस्टिक्स आसता. आनी प्रश्न क्रिकेट हांवें प्रश्न विचारलो जो जितान विचारला तोच प्रश्न हांव विचारता. तांणी एप्लाय केला हाय टेन्शन वायर काडपाक तांणी एप्लाय केल्या रोड कनेक्टिविटी करपाक आनी केलें जाल्यार सरकारान कितें केलां आनी 10 कोटी तुमी ताजेर घेतल्या. आज हांगा बसून 2 वर्सां पयलींच आमी बंद करतले म्हूण करूंक मेळना. स्पीकर सर, तांच्यांनी कन्सर्न डिपार्टमेंटाक लेटर करून फॉलोअप करून तें करपाचें. आतां इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक तेंच्यांनी वायर शिफ्टींग केलां काय कितें म्हाका आत्तां खबर ना, हांव पळयतालो. ओके, रिगार्डींग the PWD तर तेंच्यांनी आजून सुद्दां आपल्याक रोड एप्रोच दी म्हणून लेटर करूंक ना, हांव सरळ सांगता. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचें म्हाका खबर ना. ओके, त्या खातीर म्हणजे ते सिरियस जर तितके आशिल्ले आसत जाल्यार तेंच्यांनी फाटीक लागून करूंक जाय आसलें. म्हाजें इतकेंच पूण ते तुगेलेच मनीस मरे, ते मनीस तुजेच मरे सारके. अरे ते सिरियसनेस ना म्हळ्यार कितें, मरे वयर बसला तो तुमचो, सकयल बसला तो तुमचो, इंजीन सारकें क्लियर आहा, स्ट्रेट फॉरवर्ड. आमचें कोण ना, मनीस तुमचेच आहा, जमनीचेर. स्पीकर सर, जमीन सरकाराची, शेवटी सरकाराक आमी सरकारान तांकां दिल्ली म्हणजे 10 वर्साच्या भितर जावपाक जाय म्हणून हांवें म्हटलां प्रोसिजर फॉलो करून कितें आहा तें जातलें, प्रोसिजराच्या भायर कांयच जावपा ना. तुम्ही पळयतात GNH. Enough said.